आयुष्यमान आरोग्य मंदिर म्हणून बरयला दाबोलीचे हे आसा हेल्थ सेंटर कळ्ळें न्हू तुमकां हेल्थ सेंटराच्या कुशीक हांगा कोण कोण रावता दिसता बेश्टे करूंक जाय म्हणून करता आनी ह्या हेल्थ सेंटरान अशें आयकूंक येयलां की कोण एक ह्या हेल्थ सेंटरान खंय आसना तो बावडो कोण एकटोच आसता खंय तो येता आपली हजेरी मारता आनी बसता आनी काय ना हांगा तेकोनूच हेका हे इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट पळयलें न्ही तुमी ओके फुडल्यान हे पळय हेल्थाचें सेंटर आसा धाकटेशें तेच जर हांगा क्लियर ना जाल्यार फुडले दशा कितें हेल्थ सेंटर कशें आसूंक जाय सद्या हेल्थ सेंटरूच वेवस्थीत ना हो बेश्टो बोर्ड मारूंक जाय म्हणून सरकार हो बोर्ड मारता एक सिस्टर आसा खंय आनी एक कोण तरी आसा खंय ती बी सिस्टर आपल्याक जाय तशी येता आसतली कळ्ळें न्हू आतां तुमकां आमी तो व्हिडियो दाखयला पळय तो दाबोलीचो हेल्थ सेंटर तेज्या कुशीकूच इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट आहा अशी कुशीक पळयल्या हेल्थ सेंटर धाकटें आसूं न्ही पण तें कशें आसूंक जाय वेवस्थीत आसूंक जाय तें कितें आसा एकटो दोग जाण कोण तरी थंय आसा तांकां कोणें कंप्लेन दिल्या ते वचोन पळयना आतां 140 खंय ते प्रभूच्या बिल्डिंगेन सगळे खंय लोकांक हागणे मुतडे तसले सगळे लागला खंय पण तरी सुद्दां कोणाचो कांय जाग ना कितें आसा न्ही सरकाराचें पायपलायनीचे पळय लायटीचे पायप थंयच उदकाचे पायप थंयच सिवरेज लायनूय तेच सगळे जर एकाच वाटेन आतां तुमकां खबर आहा गॅस सुद्दां लोकांक भितरल्यानसून पायप दिल्ले आसा जेणे करून गॅस लोकांक पायपानसून घरान येता सिलिंडराची गरज ना म्हणजे सरकार हे सगळे पळय अशे पायपलायन करता पळय न्हू हे लोकांक त्रास जावप आतां म्हाका सांग उदक आज कितले तरी दीस जाले लोक इतलो बरो ना इतलो तांकां हें जाता जाल्यार हेजें उदक तेजें उदक खंयसर एक जाला कितें एक जाला काय ना हे सरकारान आजुनूय 39A करून पळय सगळे गोंय पळय काबार केला ते तशेंच काबार करपाचे भुतानीक हाडा मेतास्टिपाक हाडा आनीक कोणाक हाडा कॅसिनोक जागो दिया सगळे असले सगळे करून न्हू तुमकां जाय तें करा कित्याक तुमकां लोकांक अशेंच मारपाचें आसा तुमकां लोकांक हे अशें मारूंक जाय आनी म्हणुनूच हे भितूरले भितूर तुमी लोकांक अशें जागो दिवन घरां बांदूंक इतली सगळी उदरगत तुमी पळय जी करता बिल्डिंगेचेर बिल्डिंगे हाडून लोकांक हांगा फुडें फुडें न्हू उदक पिवपाक सोड वापरपाक सुद्दां मेळचें ना इतले लोकांची घाण करता आतां बंधारो काडटा बंधारो बांदता सांग्यार तुमी केल्लो तो आसा आतां तो बंधारो बांदून तो एक नखरे करता लोकांक उदक दितले म्हणटा हांगा तुमी घाणीचें उदक दिता लोकांची देखरेख म्हणटा ती काय ना ते हेल्थ सेंटर पळयलां न्ही कशें आहा ते तांकां बाबड्यांक कितें आसा तांकां कांय पडून वचूंक ना खरें म्हणून जाल्यार हेल्थ सेंटर ते घातला हे त्या वेळार खरेंच बरे लोकांक अशें लागीं लोकांक कोणाक इंजेक्शन करपाक जाय कोणाची डिलिव्हरी जाताना पट करून पोटान दुखलें जाल्यार तांकां तिका धांवन ते सिस्टरीन वचोन पळोवपाक जाय आनी ताका मागीर तेजी फुडली वेवस्था करूंक जाय हेका लागून हे बारीक न्हू हेल्थ सेंटर आसतले मातसो जोर येता जाल्यार पळोवपाक तांकां क्रॉसीन जावं आनीक कितें असले दिवपाक लागून हे हेल्थ सेंटर बांदलेले पण आज ह्या हेल्थ सेंटराचो खंयच त्यांचो उपयोग जायना हे बारीक पळय आसा आनी जे कामगार आसता भितर कामाक आसता पळय न्हू ते दीस ढुकलतात म्हणजे पगार मेळोंक जाय दीस ढुकलतात आनी कशें तरी करून आपल्याक दीस काडपाक जाय म्हणून ते वेळेर रिटायर जायसर एकदां कितें रावया आनी वचुया आज हो हांगासरलो प्रॉब्लेम वास्को दाबोली आमच्या एरिया जी न्यू वाडे बिवाळ थंय तोच प्रॉब्लेम सगळे गटर ओपन करून दवरल्या थंय लोकांक कांय ना उदक खंयचें येता कितें येता पायपलायनान खंय कितें जाता सगळे लायनी फोडून एक दुसऱ्याचेर घालून दवरलेले आसता आनी केन्ना खंय कोणाक जॉयंट करता आनी खंयच्या बिल्डिंगेन उदक वयता काय जावचें ना हांव आजून लोकांक सांगता की आजुनूय सुदरा की तुमी पळय अशे हे बिल्डिंगो बांदून दितात लोकांक आनी तुमी भायल्या लोकांक भितर एंट्री करता फुडें आमी तसलेच उदक पिवचें पडटलें तसलेच उदक पिवचें पडटलें कित्याक बायो हेंच्यांनी काबार केल्या बोरींग घालता तांकां खंय तरी भितरल्यान कनेक्शन उदक जिरपाचें तें संडासाचें उदक बी तेतून मिक्स जावन हे अशें पावपाचें आनीक करतले कितें लोकांक हे अशेंच आतां फुडें जावतलें बांय काबार जाले बोरींगेक संडासाचें उदक हेजें उदक तेजें उदक हे बिल्डर करतले कितें काय करपाक ह्या बिल्डरांचें जावचें ना कित्याक हेंकांच जाय न्हू हे झेत मारतात हेजी खरें म्हणून जाल्यार कितल्या लोकांनी कंप्लेन केल्या तेजेर एक्शन कितें आहा
एक्शन तेजेर काय ना. कित्याक आसा दादीचो बटवो न्ही. 1-2 फ्लॅट मेळ्ळेले आसता MLA सरपंचाक बी, कित्याक परमिशन दिताना कितें तरी तेंच्या अड्ड्यार मारतात आनी हे दवरलेले आसा. तेतूनच ते दाबोली पळयना ते ग्रावंडाक तेकोन सगळे ओपन करून दवरलाच. वर्स 1.5 वर्स जाले ते उदक सगळे ओपन आहा. तेतूनय कोण तरी पडोन मच्छर जाता कितें जाता तेंय ना. तशेंय लोकांची वाट लागल्या. म्हणजे दाबोलीन जो आमदार आसा तेजें लक्ष ना हें आमकां दिसून येता. लोकांनी तरी कितें उजवड करतात म्हणून कांय कळना. लोकांनी डडडडीत विचारूंक जाय. लोकांक कसली भिरांत आसा, पयशे मोडूंक ना. आनी एकदां आमी बिल्डींग दाखयली हांगासरली चाफेवा नगरांतली. थंयसर एक बिल्डींग अशी जाल्या तेजें उदक सगळे ते कपडे बिपडे धुता थंय व्हांवता. थंय ती घाण सगळी. आनी ते घाण करपाक ना आमी तसले कांय सोडिना म्हणटा. आतां हांगा कितें केलें? सरपंचाचें लक्ष आहा. सरपंचाचें लक्ष ना. सरपंच क्रिकेट खेळोंक ग्रावंडार बसलेलो आहा आनी कांय ना. हे न्ही दाबोली हांगासर आतां 1.5-2 वर्स जाले हे हांगासर सगळे हे उडयला फोडून उडयला. हांगा कितें तरी बांदपाक वयताले आनी हे उदक हांगासर लागला म्हणून हे अशें करता. जाल्यार ते परत भरून काडपाचें. हे समोर तुमकां खबर आसा. हे समोर हेजेर हायकोर्टाची ऑर्डर आसा हे बिल्डिंग्यो सगळ्यो मोडपाच्यो म्हणून. कित्याक आपल्या हेका लागून. आनी ही अशी घाण तेतून त्या प्रभूच्या हेतून हे सगळे अशी घाण हे ते करप. हेतून डेंगू मलेरिया कित्याक जावचें ना. हो पळयला तुमी हो हांगासर भुरगे हांगासर खेळटात. हो ग्रावंड हांगासर म्हणून जाता. हे हांगासर एअरपोर्टाची हे आसा लायन वयता ती. हायकोर्टाची ऑर्डर आसून सुद्दां हे सगळें आसून सुद्दां हे थंयच्या थंय दवरलेले आसा. हे सगळ्यांनी पळया भायल्यान अशे पत्रे घालून शो मारून दवरलेलो आहा. कित्याक खंय कितें भितूर काम करता पळया हे प्लेन कशे वयता पळय हे पळय. हांगा लक्ष ना. आतां ह्या उदका पासून डेंगू मलेरिया लोकांक जावचें ना कशा वरसून. कित्याक हेची हे करिना. कित्याक प्रॉब्लेम सॉल्व करिना. हे उसयला दवरला. खबर आसा हांगा उदक लागता म्हणून. जाल्यार कित्याक दवरला हे अजुनी. हे लोकांची नुकसान करपाक आनी कांय ना. ही बिल्डींग अशी गच आसा पळय. हजारांनी लोक हांगा रावता. तांकां उदक जर सारकें मेळना कितें फायदो. हे सगळे वटेन अशे लोकांक हो त्रास लोक बाबडे लोकांनी कशे हे घेता. आनी आतां कांय न्हू म्हणल्यार 150-200 लोकांक हांगा बोरींग मारला खंय भुरग्याचें उदक घाण सगळ्या वटेन उदक घाण.